माये पातकाच्या खोताविणे गोड सोबोवसाले आयकामा पापयांचे मागणे नोमान माये कुर्पीन बोरलेले पाव माये यो माये ये आमकां तुझ्या गोपान पाव माये यो माये ये आमकां तुझ्या गोपान बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. Kalsantan duk dortelyang boksone diucak tuka bapan nadla somya kakut kor somya kakut kor somya kakut kor tumpak yang kapong kailai tumpak yang kapong kailai tumpak yang kapong kailai Krista kakut kor Krista kakut kor Krista kakut kor आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या kakut kor सोम्या kakut kor सोम्या kakut kor सरपत पिता देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया सोर्बोद्वेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाजतां तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे बाप काडटाय आमची काकूट कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा उर्चित देवा मनीस जावच्या तुज्या पुताक फावत असली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचे मरण आदी फुडें तुज्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारयेक तुवें गोड संभवान निश्कळोंक केली आनी तिका पवित्र आत्म्यान भरून तुज्या देवीक जिवितान घेतली. हे तुजे अप्रूप रचने खातीर संतोशाच्या उमाळ्यांनी आमी तुका वाखाणटाव आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्या आमकांय मारये
मायेच्या विनवणेन दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारले, तूं खंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें परसांत आयकलो आनी हांव विंगडो आसा म्हूण भिवून लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगडो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडावलोल्या रुखाचें फळ तुवें केलें बीन कितें? आदामान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली. तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हळें, तुवें अशें केलां देखून सगळ्या खोरवाशी जानवरां आनी रानवट जानवरां परस तुजेर व्हड शिरां करूं. सगळ्या तुज्या जिवितान तुज्या पोटाक तूं चोवतलोय आनी धूळ खातलोय. तुजे आनी बायले मदें आनी तुजे सोंस्ती आनी तिचे सोंस्ती मदें हांव दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजें मस्तक मांडयतली आनी तूं तिचे खोंतेक चापतलोय. आदामान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें कित्याक ती सगळ्या जिव्यांची आवय. देवाचें उतर हे सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. सर्वेस्पराक रचून गा नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली अचोर्या उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यांत चोयत करून सोडवून दिली. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. इस्रायलाचे कुडयेंत आपलो थीर विस्वासी मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांतल्या मुखार आपली न्हीद दाखोवन दिली. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भाग्यवन पावलो एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, देवाक आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सवे सर्गीच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यान संवसार रचचे आदीं आपणा मुखार पवित्र खोतावीन आनी मोगान भरलेली जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सवे विचून काडल्यान जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपली आपणायलोली भुरगीं जावची म्हूण ताणें आदी फुडें थारायलें. देवाचे कृपेची उदार येवजणी आपल्या मोगाच्या पुता सवे आपणे आमकां बरेपणान फावो केल्ले आपले कृपेचे मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले खुशे प्रमाणे सगळें थारायता आनी चलयता. तो ताणेंच ह्या आपल्या पूर्ण निर्मणा प्रमाणे आमकां जेजू सवे आपली म्हूण विंचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर बाबाट ठेवलेली पुरसां जावंक ताणें आमकां आदी फुडें नेमली. देवाचें उतर हें सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. नोमान मारिये कृपेन बरलोले सर्वेस्पर देव तुजे सोवे. सुदेव गे तूं ओस्तोर्या मोने सर्वेस्पराक सोय सोय.
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं लोका पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सव्या म्हयन्यात नासरेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारान देवान गाब्रियल दुताक एक आंकवारी सोडीन धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुसे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हळें, नोमान कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हळें, भियो नाका मारये, देवा मुखार तुका कुरपां मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भेत जातली आनी एका पुताक जळून दितली आनी जेसू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बाबाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्यांचेर सासणाच्या सासणांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हळें, म्हाका दादल्या लागीं कसलो संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हळें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तान जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वास्ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हळें, ही आसा हांव सर्वेस्पोराची चाकण, जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा पोरमणें. आनी देवदूत तिचे सोडशिलो कोर सरलो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता पयली ओस्तोरी ईव देव सांगता तें आयकना. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता आनी एक ओस्तोरी मारिया देवाक वय म्हणटा आनी देवाची खोशी सदांच पाळटा. आमी मारये भाशेन सदांच देवाक वय म्हणूंक जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी वाचता क्रिस्ता सोबें आमी देवाची भुरगीं. मारये भाशेन देवाची भुरगीं देखून सदांच देवाक वय म्हणूंक देवाची कृपा मागोया. आमेन. सत म्हणटा देवाक, सर्पोद्वेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेसू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो. आंकवार मोरये थंय जल्मलो. पोंस पिलो ताका ताणें खोस सोंसले. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो. सर्पोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिव्यां आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या निश्कळंक गोरसंभो पोरबे दिसा आमची खेरीत मागणी आमी देवाक उबारुया. जेसूच्या नांवान बापा ये मागणे कोरता तुका. आमच्या बापसाहेबान बिस्मानी पात्रिनी आनी मोठवाशांनी मारये भाशेन सदांच देवाक वय म्हणूंक देवा लागीं कृपा मागोया. जेसूच्या नांवान बापा ये मागणे कोरता तुका. आमच्या फामिलीनी, घोव बायलांनी
आपल्या मोगाचो सोदांच एकामेकाक होय म्हणून मोग तोपता तसलो जिवितान तांकां आसूंक देवाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा ये मागणें कोरता तुका. आमच्या तरणाट्यांनी देवाच्या आपोवण्यांक सोदांच ताणयो वय म्हणूंक तांकां देवाची कृपा आनी गोठाय मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा ये मागणें कोरता तुका. आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया. सर्गेच्या बापा, आयचे परबे दिसा आमकां मारये भाशेन जावंक सदांच तुका ओय म्हणोंक तूं आमकां घोटाय आनी कृपा दी. आयक आमची मागणी जी आयज आमी तुजे मुखार दवरल्यान हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. परमेश्वराक वर्ताना सोमेस्तानी भेटोवची. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो साथोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो साथोलो आत्मीक पिबोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपत विदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव पवित्र बापा, आंकवार मारयेच्या निश्कळंक गोडसो भोव बापासो तुका दिन वाचून हें वाकणणेचें बलिदान आमी तुका समर्पितांव. ताचे वरवीं सोड गुणावांतली आमी दिसान दीस मेकळी जावन आमचें निर्मळ जिवीत तुका मानता तसलें वाकणणेचें बलिदान जावंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत विदारा आनी शासनाच्या देवा, सरकारी आनी स्वतताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेक जेन्ना तिचे आवयन आपल्या कुसव्यान सांबाळली तेन्ना मूळ पातकाच्या सोड खोतांतली तुवें तिका खेरीत मोगान निवारली आनी कुरपेचे बोरतेन पवित्र केली. सगलो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिल्लो निश्कळंक निरोपालरी मेंड्रो
तुजे कुशेन उंशा सुयंबान जावचो आसलो. खरो पूत आंकवार मारयेचो देखून तुज्या पुताक फावो तसली अप्रूप अजापां तुवें आवय रोचली. अशें ही तुजी धूव जावंक पावली ओरोम आनी खुन्ना पवित सोबेची जेजूचे खोत मिरी नासलोले. रूपवंत पोतिनीची तुज्या भुरग्यांच्या दोळ्या मुखार पवित्रायेचो आरसो दवरची निश्कळोंक आंकवारी परस उत्तम वर्ती दुसरी कसलीच रोसना तुवें येवजिली कदींच भायर सोडली ना तुज्या हातांतली. आनी तुजे पोरचेक तुजें बरेपण आनी दया मागतली अदीक श्रेश्ठ शारोतीन मेळची ना दुसरी. देखून तुज्या दुता भक्तां सांगाती संतोशाच्या उमाळ्यांनी तुजी स्तुती आमी गायतां. पवित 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 नळमारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवानून सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय सर्गी तुका सोय सोय. बापा परस तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची जोड. तुज्या पवित आत्म्यान धाडून इंदेनी पवित कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोर. आपले कुशेन कुश मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडे. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच मोरींचे वणसा तोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडे. तुमी सोमेस घेयात आनी यांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासणी कराराचे रोगोर. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत. ते वारोवतले हे मोच्या उगडासा कोरात. Bavartaco good porgotunya somia Jesu ondo ami khatau ani ekal sintle pietau. Title pauti tu voibovan yesorami tuje moran porgotau. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तां आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतले आमी समेजतां. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सगळेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्यान समेजतां तुजे कोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर.
आमा सोमेस्तांची दोया कोद म्हूण आमी मागतां आंकवान मारये देवाचे माये सांगाती बागिवोन सुसेतीच्या पोती सांगता बागिवोन दोन दुतां आनी सोबकाली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापा सोरवंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडगोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन धीर घेवन गावुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरासाय आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय दी सर्गीच्या सुखाक सोड भंडाराच्या येण्याक बरवाशान उद्रेकतां तोरदार काकुतीन सोरपाक कांतली आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक तुजी सासणाच्या सासणांक सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावरताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवो चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां
सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सभेंत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. देवसाता मनशाचें खाण लिपलोलो उंड्या रुपान. ताणें वाडलें बुकेऱ्यांक पियोंक दिलें थानेऱ्यांक. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोगशीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोगशीम नासलोलो. सोडपुतवेतारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेनाय. ही पिड्या पसरल्या ती थांबोवन आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां उत्मीकटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. बाबा, ओचोर ह्या विस्मिताच्या कुटणारा भाग्यवंत आंकवार मारयेन तुज्या भोव पवीत पुताक आपल्या कुस्वान घेवचो आसलो देखून तुवें तिका मूळ पातकाच्या खोतांतली निवारली आनी तुज्या जिवान सुबापणी भरली. त्याच तुज्या पुताक ह्या संस्कारांक आमी घेता देखून ताचेच वरवीं आमकांय दिसान दीस ओदेक निर्मळ आनी पवीत कर आनी उतराम वट्ट्या जिविताचे भोरतेक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोडपोतवेदा देव बाप पूत आनी पवीत आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. निष्कळंक सायबिणी तूं आमची राणी. विसरोना काय गे आमची मागणी. कृपा दी आमकां दुखांनी रोडूच्याक. आमची पातकामी सोमेस्तानी विनंती कर माये. तुझ्या पुता लागीं आमी सोडूच्याक. स्वर्गीची देणी विनंती कर माये. तुझ्या पुता लागीं आमी सोडूच्याक. स्वर्गीची देणी. मोगल भाव भयणीनो, हांव तुमकां भाग्यवंत आंकवार मारयेचो निश्कळंक गरज ही परबेचो
हांव तुमकां खुशाल बरी परब आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव वतूं. आमेन.